किर्तन 51 पातक केल्ल्या दाविदान पश्चातापावन देवा मुखार तो रडता आणि तो अशें सांगता, काकुळट म्हजी कर देवा तुज्या थीर मोगान, तुजे व्हडा येळायेन अपराध म्हजे पुसून काड, म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुर्तो धुवन काड, म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता, म्हजे पातक आसा सदांच म्हजे मुखार. तुजे विरोध, तुजे एकल्याचेच विरोध हांवें पातक केलें. जें तुजे दिश्टीन वायट तें हांवें केलें. मोगच्या भावानो भयण्यानो, दाविदान पातक देवा मुखार उसारलें आनी देवान ताका बक्षिलें. नव्या सल्ल्यान जेजून आमकां आपोवणें दिलें. पश्चातापावा, फातकी जिणी बदला. हांगा आसा जेजून सांगलेली एक ओपार, वेचीक पुताची ओपार. वेचीक पूत बापाच्या मोगाक फाटी आयलो. आमी वेचीक पुता बरी पश्चातापावया. आमच्या पातकाची दूख धरून जेजूच्या मोगाक आमी फाटी येवया. जेजू आमकां बक्षिता. देवाचें राज लागीं पावलां. तर आमी आमची जिणी परिवर्तन करून त्या देवाच्या राजा खातीर, त्या देवा सांगात जियोंक आमकांच आमी तयार करया. म्हज्या बापा हांव पातकांत जियेलो, तुजो पुजावन जियोंक हांव फावो न्हय. म्हज्या बापा हांव पातकांत जियेलो, तुजो पुजावन जियोंक हांव फावो न्हय. पाताक रडून गुंसार जाता, साकर जावन स्वीकार कर. पाताक रडून गुंसार जाता, साकर जावन स्वीकार कर. म्हज्या बापा हांव पातकांत जियेलो, तुजो पुजावन जियोंक हांव फावो न्हय. संसाराचे सुख सोडून पातकाच्या वाटेन हांव सरलो. संसाराचे सुख सोडून पातकाच्या वाटेन हांव सरलो. तुझ्या उतराक पाट करून नासाची धरून पातकाच्या कोंडांत हांव बुडला. तुझे उतर पोट करून नासाची धरून पातकाच्या कोंडांत हांव बुडला. म्हज्या बापा हांव पातकांत जियेलो, तुज्या पुजावन जियोंक हांव फावो न्हय. हांव फावो न्हय, हांव फावो न्हय.
कान्ना बापा रावोक बीडार ना बापा घटना स्थावायला तुझे पायांका पडला बोक्सोन स्वीकार कर बापा घटना स्थावायला तुझे पायांक पडला बोक्सोन स्वीकार कर बापा मुझा बापा हांव पाकांत गियेलो तुजो पुजावन जियोंक हांव फावनाय मुझा बापा हांव पाकांत गियेलो तुजो पुजावन जियोंक हांव फावनाय पाताक रोडून पुंसार साता साकोर जावन स्वीकार कर पाताक रोडून पुंसार जाता